नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. लोकसभा वेंचणुकेच्या तिसऱ्या पांवड्या प्रचार नेट घेत आसा. भाजपाचो जाहीरनामो हो नवो आत्मनिर्भर आनी विकसीत भारत निर्माण करपाची हमी आसा अशें केंद्रीय मंत्री राजनाथ सिंग हांणी म्हळां. फुडारांत जनरेटर इन्व्हर्टर बसोवपाक वीज खात्या कडल्यान परवानगी घेवप सक्तीचें आसा अशी शिटकावणी वीज खात्यान दिल्या. तरणाट्यांनी पर्यावरणाची जतनाय घेवन ताची राखण करची असो उलो राज्यपालांनी मारला. आनी सुदैवा दिल्ली FC पंगडाक हारोवन गोंयच्या देंपो स्पोर्ट्स क्लबान आय लीग सर्तींत सुवात मेळयल्या. आतां पुराय खबरो. लोकसभा वेंचणुकेच्या तिसऱ्या पांवड्या प्रचार नेट घेत आसा. रॅली आनी रोड शो वरवीं राजकी पक्षांचे वडील फुडारी आपल्या उमेदवारांचो प्रचार नेटान करीत आसात. घराघरांनी वचून मतदारांच्यो भेटी घेवन आपलो जाहीरनामो सादर करीत मतदारांचो कौल मेळोवपाचो यत्न करीत आसात. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज कर्नाटकांतल्या बेळगांवी जाल्ल्या जाहीर सभेत वांटेकार जावन भाजपा उमेदवाराचो प्रचार केलो. फाटल्या 10 वर्सांत भाजपा सरकारान ल्हान शेतकारांक तांचे शेतकार उत्पादक संघटनेच्या माध्यमांतल्यान खर्च उणो करपा खातीर आनी कृशी उत्पादना खातीर बाजारपेठ उक्ती करून दिवपाक मदत केल्या. तेच परी 10 कोटी परस आनीक अदीक महिला आपवावुरपी गटांक अर्थीक मदत केल्ल्याची माहिती तांणी सभेत उलयतना दिली. तशेंच इथेनॉलाचें इंधनांत मिश्रण करून शेतकारांनी 70,000 कोटी जोडले अशेंय तांणी मुखार सांगलें. इतले मजगतीं प्रधानमंत्र्यांनी काल गोंयांत सांकवाळे वाठारांत घडोवन हाडिल्ल्या भौशीक सभेत मतदारांक मार्गदर्शन केलें. हे वेळार उलयतना घरदार नाशिल्ल्या 3 कोटी जनतेक फुडाराक घरां बांदून दितले अशी घोशणा तांणी आपल्या उलोवपांतल्यान केली. देशांत अजुनूय खुबशे नागरीक बेघर आसा. तांकां स्वताचें अशें घर मेळोवन दिवपा खातीर फुडाराक ही येवजण चालीक लायतलो अशें तांणी म्हळां. आयज गोंयांत 100% उदक, वीज आनी हेर सुविधा दिल्ल्यो आसा. आतां फुडाराक 100% गॅस कनेक्शन येवजण चालीक लायतले. 70 वर्सां पिरायेचे ज्येश्ठ नागरिकांक 100% फुकट वैजकीय सुविधा मेळोवन दिवपाचें उतर मोदी हांणी दिलें. नुस्तेकार भावा खातीर 100% विमो काडपाचें उतरूय तांणी दिलें. पर्यटना खातीर खाशेली तजवीज करतना गोंयाकूय ताचो फायदो मेळोवन दिवपा खातीर लग्न सुवाळे गोंयांत जावचे म्हूण वेड इन इंडिया येवजण चालीक लावपाची घोशणा प्रधानमंत्र्यांनी केली. भाजपाचो जाहीरनामो हो नवो आत्मनिर्भर आनी विकसीत भारत निर्माण करपाची हमी आसा अशें भाजपाचे वडील फुडारी तशेंच केंद्रीय मंत्री राजनाथ सिंग हांणी म्हळां. आयज अहमदाबादेंत एका पत्रकार परिशदेंत मंत्री सिंग उलयताले. 2024 वर्साची ही लोकसभा वेंचणूक देशांत घटमूट आनी विश्वासार्ह लोकशायेचें मानक जावपा खातीर तयार आसा. देशांत भ्रश्टाचाराक आळो घालपाचें आनी 25 कोटी परस अदीक लोकांक गरिबींतल्यान भायर काडिल्ल्याचें श्रेय भाजप सरकाराक वता अशेंय तांणी म्हळां. 2014 वर्सा भाजप सरकार सत्तेर आयलें. ईडीन 1 लाख कोटी परस अदीक मालमत्ता जप्त केल्या अशी माहिती मंत्री सिंग हांणी आपल्या उलोवपांतल्यान दिली. गरिबी निर्मुलनात काँग्रेस पक्ष अपेशी थारला असो आरोप मंत्री सिंग हांणी ह्या वेळार केलो. काँग्रेस पक्ष 50 वर्सां परस चड काळ सत्तेत आसूनय देशांतली गरिबी पयस करूंक शकलो ना. फुडल्या 5 ते 10 वर्सां भितर देशांतली गरिबी पुरायपणान सोंपोवचेलें उद्दिश्ट भारतीय जनता पक्षाचें आसा अशेंय मंत्री सिंग हांणी सांगलें. गरिबीच्या फाटभुंये वयली व्यक्ती आपल्या कर्तृत्वाचेर देशाचे प्रधानमंत्री जाली हाचे वयल्यानूच लोकशायेची खरी तांक दिसून येता अशेंय तांणी प्रसार माध्यमां कडेन उलयतना सांगलें. फुडारांत जनरेटर इन्व्हर्टर बसोवपाक वीज खात्या कडल्यान परवानगी घेवप सक्तीची आसतली. परवानगी बगर ते बसयले आनी जिवीत वा वित्त हानी जाली जाल्यार पुराय तरेन वीज गिरायक जापसालदार आसतले. अशा गिरायकांचेर दिवाणी वा फौजदारी खटलो घालतले अशी शिटकावणी वीज खात्यान दिल्या. शुक्रारा खात्यान वीज निर्मिती करपी विविध उपकरणां संबंदात सुचोवणी जारी केल्या. कांय दिसां आदीं वाळशी दिवचले वीज खांब्यार दुरुस्ती खातीर चडिल्ले लायनमॅन मनोज दामावलीकार हांकां विजेचो शॉक लागिल्ल्यान मरण आयिल्लें. ह्या वाठारांतल्या एका आस्थापनाच्या इन्व्हर्टराचें कनेक्शन योग्य नाशिल्ल्यान तातूंतल्यान रिवर्स सप्लाय आयिल्लो. ते खातीर दामावलीकार हांकां विजेचो शॉक लागून मरण आयिल्लें. हे फाटभुंयेर खात्यान ह्यो सुचोवण्यो जारी केल्यात. हे आदीं खात्यान 2019 लेगीत ह्यो सुचोवण्यो जारी केल्ल्यो. ते प्रमाण वीज गिरायकांक जनरेटर बसोवचे आदीं खात्याची परवानगी घेवप गरजेचें आसा. तांकां वीज निर्मिती करपी उपकरणां जोडचे आदीं तांची तांत्रीक आनी हेर म्हायती खात्याक दिवप लेगीत गरजेचें आसा. खात्या कडल्यान लेखी परवानगी मेळ्ळ्या उपरांतूच अशीं उपकरणां वापरपाक मेळटलीं. उपकरणांतली वीज खंयचेच परिस्थितींतल्यान खात्याच्या वितरणांत रिवर्स पद्दतीन येवची न्हय हे खातीर कांय उपकरणां आसप गरजेचें आसा.
ह्यो खबरो तुम्ही आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं आयकतात. तरणाट्यांनी पर्यावरणाची जतनाय घेवन ताची राखण करची असो उलो गोंयचे राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्लई हांणी तरणाट्यांक मारला. आपल्या पुर्वजांनी प्रस्थापीत केल्ल्या रुखावळींचो समृद्ध वारसो तरणाट्यांनी मुखार चलोवचो अशें तांणी मुखार सांगलें. दोनापावला राजभवनात घडोवन हाडिल्ल्या पारंपारीक वृक्षारोपण वृक्ष विज्ञानिका सदासू ह्या परिसंवादाचें उक्तावण केले उपरांत राज्यपाल उलयताले. आयच्या लोकसंख्येच्या 30% 35 वर्सां पिराये सकयले तरणाटे आसात. चडशे विद्यार्थी आशिल्ल्यान तशेंच लोकसंख्याशास्त्रीय लाभांश म्हूण वळख आशिल्ल्या आमच्या देशा खातीर तो एक मोलादीक स्रोत आसा अशें राज्यपालांनी मुखार म्हळां. महात्मा गांधीजींची याद काडून धर्तरी, हवा, भूंय आनी उदक हें आयच्या पुर्वजां कडल्यान मेळिल्लो वारसो नासून तो आमच्या भुरग्यां कडल्यान मेळिल्लें उपकाराचें रीण आसा. देखून आमी तांची आसा तशी राखण करून फुडले पिळगे खातीर दिवंक जाय अशें राज्यपालांनी मुखार म्हळां. पर्तगाळ मठाच्या वाठारांत 1000 वर्सां पयलीं सावन आशिल्ल्या व्हडा रुखा विशींची मठाधीशांनी म्हायती दिल्ल्याचें राज्यपालांनी आपल्या उलोवपांत सांगलें. गोमंतक साहित्य सेवक मंडळाचे अध्यक्ष म्हणून रमेश वस्कार हे सेगीत तिसरे खेपे वेंचून आयल्यात. मंडळाच्या सभाघरांत निर्वाचन अधिकारी अवधूत शिरोडकार हांच्या मार्गदर्शना खाला जाल्ले वेंचणुकेंत 101 मतां मेळोवन वस्कार हे वेंचून आयल्यात. उपाध्यक्ष म्हणून विठ्ठल गांवस हांची जाल्यार खजिनदार म्हणून राजमोहन शेटये हांची दोगांची विरोधाविणे निवड जाल्या. कार्यवाह म्हणून सुभाष बेळेकर, महादजी प्रभुदेसाय जाल्यार वांगडी म्हणून दशरथ परब, प्रकाश तळवणेकार, विनोद नाईक, दयाराम पाडलोसकर, किसान फडते आनी गुरुनाथ नाईक हे वेंचून आयल्यात. ही कार्यकारिणी फुडल्या 3 वर्सां खातीरच्या सेवे खातीर वेंचून काडल्या. सुदैवा दिल्ली FC पंगडाचेर 3-1 गोलान जैत मेळोवन गोंयच्या डेम्पो स्पोर्ट्स क्लबान AIFAच्या आय लीग फुटबॉल सर्तींत सुवात मेळयल्या. ह्या जैता वरवीं डेम्पो स्पोर्ट्स क्लब आतां 2024-25 वर्साच्या फुटबॉल मोसमांत खेळटना फुटबॉल मोगींक दिसतलो. काल पोरण्या गोंयच्या एला मैदानाचेर जाल्ल्या खेळांत डेम्पो स्पोर्ट्स क्लबाच्या वतीन लक्ष्मणराव राणे, राहुल पासवान आनी शुभम रावत हांणी गोल मारले जाल्यार सुदैवा दिल्ली FC पंगडाचे वतीन रमेश छेत्रीन एकसुरो गोल मारलो. डेम्पो स्पोर्ट्स क्लबान 27 गूण मेळोवन दुसरी सुवात मेळयली. हे सर्तींत SC बेंगळुरू पंगडान 33 गूण मेळयत वस्तादपण मेळयलां. ह्या जैता वरवीं SC बेंगळुरू आनी डेम्पो स्पोर्ट्स क्लब आय लीग सर्तींत खेळपा खातीर पात्र थारल्यात. मजगतीं 2016 वर्सा गोंयच्या डेम्पो स्पोर्ट्स क्लबान साळगांवकार क्लब आनी स्पोर्टिंग क्लब दी गोवा आय लीगच्या गटांतल्यान खेळपाक न्हयकार दिल्लो. राज्य वेंचणूक आयोगाच्या वतीन पेडणेच्या संत सोयरोबानाथ आंबे महाविद्यालयांत नाचाच्या सादरीकरणांतल्यान मतदानाचें म्हत्व सांगून 100% मतदान करपाचो संदेश दिलो. उत्तर गोंय मतदान जनजागृती विभागाचे मुखेली नोडल अधिकारी डॉ. जर्वासियो मेंडीस हांच्या मार्गदर्शना खाला कार्यावळ निर्देशक केविन डिमेलो हांणी हे कार्यावळीचें दिग्दर्शन केल्लें. कार्यावळींत कला आनी संस्कृती खात्याचे कलाकार अनिल परब, समीक्षा हांच्या सांगाताक पणजेचे संगीत महाविद्यालय, फार्मासी महाविद्यालय तेच परी कला आनी संस्कृती खात्याच्या कलाकारांनी वांटो घेतिल्लो. संवसारीक पुस्तक दिसा निमतान फाल्यां पाटो पणजेच्या कृष्णदास श्यामा मध्यवर्ती ग्रंथालयांत खासा कार्यावळ जातली. फाटले सप्तकभर चालू आशिल्ल्या पुस्तक प्रदर्शनाचोय ह्या वेळार समारोप जातलो. फाल्यां 3.5 वरांचेर जावपी ह्या सुवाळ्याक महाकवी सुधाकर गायदनी मुखेल सोयरे म्हूण हाजीर रावतले. मध्यवर्ती ग्रंथालयाच्या पयल्या माळ्यार जावपी ह्या सुवाळ्याक नामनेची लेखिका डॉ. मंजुषा सावरकर, कला आनी संस्कृती खात्याचे संचालक सगुण वेळीप, मध्यवर्ती ग्रंथालयाचे अभिरक्षक डॉ. सुशांत तांडेल, सहाय्यक राज्य ग्रंथपाल सुलक्षा कोळमुळे उपस्थित रावतलीं अशें ह्या विशींच्या खबरेंत म्हळां. ताळगांव पंचायती खातीर 68.79% शांतीकायेन मतदान जालें. मतमेजणी फाल्यां सोमारा जातली. पंचायतीच्या 11 प्रभागांमदल्या 4 प्रभागांतले उमेदवार विरोधाविणे वेंचून आयिल्ल्यान 7 प्रभागां खातीर आयज मतदान जालें. आयज मतदान जावपी 7 प्रभागांत 14 उमेदवार रिंगणांत आशिल्ले. वेंचणूक बॅलट पेपराचेर जाली. ताळगांव पंचायत 11 प्रभागांची आसून हातूंतले 5 प्रभाग सामान्य वर्गा खातीर उक्ते आसात. प्रभाग 1 OBC खातीर, प्रभाग 5 अनुसूचित जमाती खातीर जाल्यार 3, 4, 6 आनी 9 प्रभाग बायलां खातीर राखून दवरल्यात. आनी खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. लोकसभा वेंचणुकेच्या 3ऱ्या पांवड्या वयलो प्रचार नेट घेत आसा.
भाजपाचो जाहीरनामो हो नवो आत्मनिर्भर आनी विकसीत भारत निर्माण करपाची हमी आसा अशें केंद्रीय मंत्री राजनाथ सिंग हांणी म्हळां. फुडारांत जनरेटर इन्व्हर्टर बसोवपाक वीज खात्या कडल्यान परवानगी घेवप सक्तीचें आसा अशी शिटकावणी वीज खात्यान दिल्या. तरणाट्यांनी पर्यावरणाची जतनाय घेवन ताची राखण करची असो उलो राज्यपालांनी मारला आनी सुदैवाद दिल्ली FC पंगडाक हारोवन गोंयच्या डेम्पो स्पोर्ट्स क्लबान आय लीग सर्तींत सुवात मेळयल्या. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.